सुरुवातीपासूनच डे वनासून तुमका फॅमिली सपोर्ट असलो ह्या हेका डे वन काय म्हटले बिन की कितें कलरांचे हेतूर वयता कित्याक करता नॅचरल कलर रे अशें कितें जालें काय कशें आसता सगळे फॅमिलीनी अशें दिसता की पयलीं स्टार्टिंगाक करता तेतून ते हे आनी काय घेवन बसला हे सगळ्याचेच आसता हो म्हाजोच प्रश्न न्हू हांव ज्या ज्या क्षेत्रांत काम केलें जाल्यार फॅमिलीक दिसतालेंच न्हू की स्टार्टिंगाक अशें करून काय मेळटलें पण म्हाजें कशें आसलें म्हाका ज्या टायमार भाईन सांगलें म्हणजे केरकर सरान जेन्ना म्हाका सांगलें की हे करपाक जाय तेंचो विश्वास आनी हांव तो फुडें व्हरपाक जाय आनी तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें न्हू कॅमिकल जर गोव्यांतल्यान भायर काडपा खातीर जर कोण काम करपाक शकता जाल्यार ते आमी दोग जाण करपाक शकता नवसो आनी परवा पण ते हांव कंटिन्यू म्हाजें काम हांव कशें आसा एकदां जें काम घेतलें जाल्यार म्हाका तितून मन रमलें जाल्यार तें म्हाजें लॉस प्रॉफीट हांव कांयच चिंतिना तेतून काम करीत रावप आनी जाता तितलें वेगळेपण आपलें दाखोवपाचो प्रयत्न करप. सर आनीक एक म्हाजो एक म्हणून प्रश्न विचारता हांव आमी होळी खूब जाणां खेळटात होळी कित्याक खेळप हें खूब जाणांक खबर नासता तुमी तुमी सांगपाचो प्रयत्न करा की बाबा होळी कित्याक खेळप आसता. होळी हो आनंदाचो एक सण आनी रंगाचो उत्सव अशें म्हणून आमी मनयता. आमी निसर्गान बघलेलें आसा खुबशीं झाडां आसा की ह्या टायमार वेगळे वेगळे रंग घेवन फुलता आनी हे रंग आमकां एक आकर्शीत करता आनी हे शिगम्याच्या पयलीं एक 15 दीस म्हणजे हे रंग सगळे दिसता हे निसर्गान एक रंगांची उधळण जाल्लेली आसा तोच आनंद आमच्या पुर्वजांनी सेलिब्रेट करपा खातीर वेगळी वेगळी झाडांची जी फुलां पानां हेंचो वापर करून प्राथमीक पयलीं रंग तयार केल्ले पण आमी आतां जेन्ना कॅमिकलचे रंग मार्केटान मेळपाक लागले तेन्ना ह्यो सगळे विसरले आनी हे पुन्हा आमी हाडून हे रंग आमी एक दुसऱ्याक लावन आमचो जेन्ना आमी दुसऱ्याक जेन्ना लायता तेन्ना कशें आसता आमकां एक मज्जाशी दिसता ती लावप भुरगेपणान आनी हो आमी आमची वर्सांतल्यान एकदांच आमी एकी कडेन येवन तो लावंक सोदता पळय म्हणजे आमी आमच्या भितरलो प्रेम आसा तो आमी व्यक्त करता नकळत पूण तो फूल फॅमिली एकत्र येवप आपले मित्र मंडळी एकत्र येवन हो आमची प्रेम व्यक्त करता पण तो आमकां कळना आमी तो प्रेम हो विसरना आमी रंग लावंक मेळटले